भोव मोगाळा बाप्पा, तूं जावन आसाय हांव आसा म्हणलो देव, जो आसा तोच हांव म्हणलोलो जिवंत देव जावन आसाय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिपात आज ह्या संवसारांत आसलेल्या आमकां तुवें तुजी वळख दिल्याय. जेजू क्रिस्ता मरिपात आमच्या पातकांचे बक्षाने दिलाय. जेजू क्रिस्ता मरिपात सर्गींचें दार उक्तें केलाय. जेजू क्रिस्ता मरिपात आमकां जिवीत दिलाय. जेजू क्रिस्ता मरिपात आमकां तुवें तुजो वर्तो मोग तुवें आमकां दाखयलाय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिपात सर्गींची दैवीक जाणवाय तुवें आमकां दिल्याय. जेजू क्रिस्ता मरिपात तुजी दयाळाय आमकां दाखयल्याय. जेजू क्रिस्ता मरिपात आमकां जैत तूं दितलो देव तूं जावन आसाय. आमी तुका अर्गां दिता भोव मोगाळा बाप्पा. हो दीस तुज्या पांयांतल हांगासर बसोवंक तुजें उतर आयकोंक आमी समेस्तांक तुवें वर्तें भाग फावो केलाय. आदी मागा परत्यान परत्यान प्रवाद्या मरिपात तूं तुज्या परज्या लागीं तुज्या भुरग्यां लागीं तूं उलयलोय. पूण ह्या शेवटींच्या काळार आपल्या पुता मरिपात तूं आमचे लागीं उलयलाय. आजी तूं उलयलोय सकाळीं तावन भोव मोगाळा बाप्पा. ह्या वेळार आमी आमकां समेत तुका समर्पिता. तुका म्हणटा बैली भक्ती न्ही बगर खरी भक्ती म्हणून तुवें आमकां कळीत केलाय. देखून खरी भक्ती करूंक आमकां तूं शिकय. आमची काळजां मोना तुज्या उतरां मरिपात तुका वळखोवचें बरी कर. त्या पवित्रात्म्याच्या सक्तेन पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान आमी सत जाणा जावंक ते सत मानून घेवंक आमी समेस्तांक तूं कृपा दी. तुवें नेमलेल्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन तुजें रक्षण आमी समेस्तांक लाभय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन आमेन आमेन. अर्गां तुका सुमिया जेजू. होगलाप तुका सुमिया जेजू. महिमा तुका सुमिया जेजू. जय जय तुका सुमिया जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. कश्टांतल्यानो येया म्हजे सरशी, वचन वयतल्यानो येया म्हजे सरशी आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हणटा जेजू. कश्टांतल्या आमी समेस्तांक जेजू आपयता. जेजू सरशी आयलेल्या आनी जेजूक आयकोन आसलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो. हांव आतां तुमच्या लागीं विचारीन जाल्यार तुमची भलायकी कशी आसा म्हणून विचारल्यार तुमी कितें सांगतात? तुमी खंयच्या भलायके विशयान सांगतात? कुडीच्या भलायके विशयान की आत्म्याच्या भलायके विशयान? नेंगी सक्कड सांगतात म्हणजे एकलो सांगता म्हणून सक्कडी आमी बरी आसा म्हणटात. पूण निजायकी नेंगी देवाचें उतर आयकतना कळीत जाता. म्हणजे आमची कूड भलायकेंत आसल्यार मनीस आज कशें पळयता गे म्हळ्यार कुडीची भलायकी मात्र पळयता. नेंगी कुडींत भलायकेवंत कुडींत बरो पुडपुडीत आसा जाल्यार तो मनीस नेंगी बरो म्हणून चिंतात. ह्या बायल्यान पळोवन मनीस बऱ्या भलायकेंत आसा वो बरो मनीस म्हणून चिंतात. पूण हांगासर देवाचें उतर आयकतना आमकां कळीत जाता आमची कुडीची भलायकी उपकाराक पडना. आत्म्याची भलायकी आमकां कितली गरज आसा म्हणून देवाचें उतर आयकतना हांगासर आमकां कळीत जाता. कळीत जाता की ना? कळीत जाता. आज आमी आयकलें नेंगी खरी भक्ती. सगळो संवसार आज बैली भक्त आचरण करना आसा पूण हांगासर देवाचें उतर आमकां खरी भक्ती शिकयता. खरें भक्तीपण भायलें भक्तीपण आमकां तें जिवीत दिना या ते उपकाराक पडना तें व्यर्थ जावन आसा. पूण खरी भक्ती आमी करतना देवाचो आदार मात्र न्ही देवाकच आमी मानवता. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता आत्म्याची भलायकी. देखून आत्म्याची भलायकी आमकां चड गरज आसा ह्या संवसारांत जियेतना. देखून पळया जुआंवचें 3 पत्र आवस्वर 1:2. जुआंवचें 3 पत्र आवस्वर 1:2. मोगाचे इश्टा, तुजी आत्मीक भलायकी बरी आसलेले बरी, तुजे कुडीची भलायकी बरी आसूं आनी हेर सर संगतींनी तुका बरेंपण लाभो म्हणून म्हजें मागणें. म्हणजे मोगाचे इश्टा तुजी आत्म्याची भलायकी बरी आसलेल्या बरी, तुजी कुडीची भलायकी बरी आसूं म्हणून पळया सांगता थंयसर जुआंव सांगता ताच्या पत्रान सांगता. म्हणजे
तुझ्या आत्म्याची भलायकी कशी बरी दवरल्याय तस प्रमाणे तुझ्या कुडीची भलायकी बरी असो. देखून आज कितें जालां गे म्हळ्यार कुडीची भलायकी आसा पूण आत्म्याची भलायकी ना. पूण हांगासर देवाचे उतार सांगता म्हणजे आत्मो आनी कूड दोनी बऱ्या भलायकेंत आसूंक आसा. त्या खातीर पळया आत्म्याची भलायकी. देखून आज पळया मनीस कुडीच्या भलायके खातीर नेंगी सगळ्यांनी वेता. कितले वखद जायल्यार घेता घेना. एक ल्हानसो ताप आयल्यार एक गुळी आमी घेता घेना. मनीस घेता आमी हरेकली घेता. पळया आमच्या कुडीच्या भलायकेची कितली जतन आमी करता. पूण आत्म्याच्या भलायकेची आमकां कांय तरी चिंता आसा गी. उडास म्हण येता गी म्हजो आत्मो मेला गी जीव आसा गी म्हणून हांव खंय आसा म्हणून केन्ना तरी येता गी उडासाक. नेंगे उडासाक येवंक जाय. देखून पळया हांगासर आमकां देवाचें उतर आयकतना उगडासाक येवंक जाय. देखून पळया जेजू ह्या संवसाराक कायिल्लो जावन आसा म्हणजे कुडीची भलायकी दिवच्या खातीर न्हय बगर आत्म्याची भलायकी दिवच्या खातीर जेजू संवसाराक आयिल्लो. आमकां हांगासर आज आयलेले आमकां हर एकल्याक आत्म्याची भलायकी दिवच्या खातीर. देखून आत्म्याची भलायकी हांगासर मेळटा. पळया जेजू कितें सांगता. मत्तेवाचो एवंजेल अवस्वर 9 आनी वळ 12. मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 12. जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली. भलायकी असलेल्याक वैजची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. भलायकी असलेल्यांक वैजाची गरज ना. भलायकेंत आसलेलो मनीस वखदाक वेता गी तो वखदाक वचना. ताका वैजाची गरज ना. वैज सरशी तो वचना. वेची गरज ना ताका. कोण पिडेस्त आसा पळया ताका वैजाची गरज आसा. देखून आमकां पिडेस्तांक म्हणजे कुडीच्या पिड्या खातीर संवसारांत वैज आसात पूण आत्म्याच्या पिड्या खातीर एकलो वैज आसा. तो कोण जावन आसा वैज. नेंगे ताका सकाळीं जावन नेंगे आमी जय जय म्हणून सांगलें स्तुती केली. तो जावन आसा वैज. आमच्या आत्म्याचो वैज. देखून ताच्या हातांत आमी पडल्यार पळया तो आमकां खरी भलायकी जोड दिता. देखून आज ती भलायकी कुडीची भलायकी थोडे फावटी बरी आसता थोडे फावटी नेंगी जाता. संवसारांत जियेतना नेंगी कुडींत आमी जियेता म्हणल्यार असो संकेतच आमकां थोडे फावटी ताप येता कुंकली येता शेल जाता ल्हान ल्हान पिडा बरी येता. पूण पळया पूण आत्म्याची भलायकी आमचे ती आसा जाल्यार ती जावन आसा चड गरजेची. ती जावन आसा आमकां सदांकाळ बळचेत आसली सदांकाळ उरचेत आसली. ती भलायकी हांगासर आमी जोडून आसा. देखून त्या भलायके खातीर हांगासर पळया वैज आसा. तो वैज जावन आसा. कोणी PhD केल्लो वैज न्हय. शिकलेलो वैज न्हय. बगार वैजांचो वैज. सर वैजाच्या की उन्नत वैज तो जावन आसा जेजू. देखून ताचे सरशी आमी आयल्यार तो आमकां आत्म्याची भलायकी जोड दिता. सांगातास कुडीची भलायकी तो जोड दिता. देखून पळया आमकां सांबाळता कितें. खाण जेवण आमकां सांबाळता गी. खाण जेवण आमकां सांबाळता गी. बरें भलायकेन दवरता गी. खाण जेवण दवरिना नेंगी पूण पळया आमचे भितर असलो आत्मो आमकां सांबाळता. म्हणयो बूक अवस्वर 18 आनी वळ 14. प्रोब्स चॅप्टर 18 वर्स 14. मनशाचो आत्मो पिडेंत ताका सांबाळता. मनशाचो आत्मो पिडेंत ताका सांबाळता. देखून कुडीक मनशाक पिडा आयिल्ल्या वेळार मनशा ती असलो आत्मो ताका म्हणजे म्हाका आनी तुका आमचे ती असलो आत्मो आमकां सांबाळता. देखून पळया आमकां सांबाळता मुखार. पूण आत्मो बेसा जायत तर कोण सोसून व्हरत. देखून आत्मो बेसा जाल्यार नेंगी कुडीक थोडे फावटी जावं पुरो मार जाल्यार सोसूंक जाता. पूण आत्मो बेसा जाल्यार कोण सोसून व्हरात. देखून आमचो आत्मो बेसा जावंक नजो. आत्मो आज बेसा जाल्यार सगळें बेसा जाल्ल्या बरींच. सगळें आमी ओगडायल्ल्या बरींच. देखून पळया आमकां पिडा आयिल्ल्या वेळार आमचे भितर असलो आत्मो आमकां सांबाळता. आमी देवाचें उतर आयकून तें सत म्हणून जियेत आसतना आमचो आत्मो आमकां नेंगी पिडा आयल्यार आमकां धैर्य जावन आसता. आमकां ह्या संवसारांत कसलीय परिस्थिती आयल्यार नेंगी पिडा मात्र न्हय नाना रितींनी कसल्या परिस्थितीन ती आमचे भितर असलो आत्मो हर एका मनशाक तो सांबाळता. देखून पळया आमचें तें वर्ती एक सकत आसा. सकत आसा की ना. आमी म्हणटा भायर सकत आसा थंय सकत आसा हांगा सकत आसा. आमचे भितर व्हडली सकत देवान घाल्या. तसो आत्मो आमचे भितर ताणें घाला. पदचेरीन कतर घडला नेंगे याद परमात्मा का एक अंश है. याद कर उडास कर.
आमच्या भितर असलो आत्मो देवाचे एक अंश जावन आसा. देवातावन आयिल्ले अंश देखून पळया तो आत्मो आमकां सांबाळटा. आमच्या संवसारांत आमकां पिडा आयिल्ल्या वेळार कुडीक पिडा आयिल्ल्या वेळार देखून आमचो आत्मो आमी नेंगी आत्मो बळयकेंत आसा जाल्यार त्या खातीर देवाचे उतार आमचो आत्मो बळयकेंत दवरच्या खातीर आत्मो नेंगी नितळ करच्या खातीर देखून पळया आज कितें जालां गे म्हळ्यार नेंगी शेलयांक म्हणजे परजेक देवाच्या भुरग्यांक कितें जालां आज म्हळ्यार गवली ना. गवली म्हळ्यार सारको फुडारी ना, लिडर ना, सरयतले नात. देखून कितें जाता गवल्यो शेलयो कितें जातात म्हळ्यार नेंगी शिंपडोण म्हणल्यार बरी भिजूड जावन म्हणल्यार बरी येतात. देखून पळया जेजू कितें सांगता मातेव वांजेल अवस्वर 9 आणि वोळ 30 आनी 6. मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 36. लोकाचे जमे पळोवन ताजें काळीस कणवळायन भरलें, कित्याक गवळी नातल्या बोकऱ्यां बरी ते घुसपडून भिजोडले. देखून पळया आज घुसपडून भिजोडू नेंगी भिजूड जावन घुसपडून थंय वेचेंगी हांगा वेचेंगी म्हणल्यार बरी आज थोडो लोक आसा नेंगी भिजूड जावन आसा, घुसपडून आसा. कित्याक म्हळ्यार ह्या गवळी सारको ना देखून एक गवळी ना देखून नेंगी गवळी नातलेल्या वेळार कितें जाता की म्हळ्यार एक पटी ताच्या पटल्यान एक पटी हाच्या पटल्यान अशें मनीस नाना वाटांनी वेता, भिजूड जावन वेता. म्हळ्यार नेंगे तांचे कश्ट या तांचे कितें आसा पळय भगणां तांचे समस्या कोणाकडेन सांगचे नेंगी सांगूंक तांकां जायना, कोणी समजून घेना, कोणाक कळीत जायना, कितें करचें पर्याय ना म्हणून लोक शेलयां बरी भिजूड जावन गेला. जेजू ते पळयता. देखून पळया हांगासर आसलेले आमकांय आमी भिजूड जावन आसतना ह्या संवसारांत आमी भिजूड जावन आसतना बरो गवली जेजू आमकां पळया कितें दिता. आमकां तो सारक्या एकवटान दवरता. कितेंच ह्या संवसारांत व्यर्थ जावचें आसा पळया तांतले तो आमकां भायर काडटा आनी खऱ्या जिवितांत तो आमकां दवरता. देखून लोकांक पळोवन जेजू नेंगी जेजू थंय दयालाय दिसता. कित्याक म्हळ्यार लोक वाट चुकोवन आसा, वाट ना, वाट दिसना. देखून हांगासर आमी आसा नेंगी देवाची वळख जावच्या पयलीं आमकां खंय वचचें म्हण कळीत आसना, पूण देवाचें तर आयकल्यार मागीर आमकां कळीत जाता आमी आनी मुखार त्या जेजू फाटल्यान आमी वचा जाय. जेजू सो फाटलो आमी करी जाय म्हण आमकां कळीत जाता. देखून पळया शेलयो घुसपडून आशिल्ल्यो पूण आमकां बरो गवली आसा गी ना आसा. आमच्या आत्म्याची राखण करचो, आमच्या आत्म्यांत भोळ गळसो, आमच्या आत्म्यांत सकत गळसो आसा गी ना आसा. आमच्या थंय आसा तो आमकां आसा गवली. आमी गवली नातलेल्यो शेलयो न्हय बगार गवली खरो गवली म्हणजे जेजू जेजूच्यो शेलयो आमी जावन आसा. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमकां एकलो गवळी आसा. किर्तन 20 आणि 3 वोळ 1 आणि 2. Psalm 23 verse 1 and 2. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पांचव्या सरोवाच्या मैदानांचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. कोण म्हजो गवली? कोण तुजो गवली? सर्वेस्पोर आमचो गवली. कांयच आमकां उणें ना. आमकां कांय तरी उणें आसा हांगी? तुमकां खंयच्यानी उणें जालां हांगी? उणें जातलें गी? उणें जावचें ना. कित्याक म्हळ्यार सर्वेस्पोर तुजो गवली तर तुका कितेंच उणें ना. सर्वेस्पोर म्हजो गवली म्हाका कितेंच उणें ना. देखून पळया ताका आमी गवली जावन घेता जाल्यार या ताचेर आमी विश्वास दवरल्यार आमकां कितेंच उणें ना. कितेंच उणें ना. उणें संवसारांत आसचें नेंगी आत्म्यांत कितें तरी उणेंपण आसा हांगी. आत्मा आमचो जेजून नितळ केला गी ना. आत्मा नितळ केला. कुडींत काले आसोंक बरो तें आसतलें पूण पळया तो आमकां सरयता. जेजू आमकां सरयता. सर्वेस्पोर आमकां सरयता. तो आमचो बरो गवळी जावन आसा. नेंगी संवसारांत जायते गवळी आसोंक पुरो केवळ बकऱ्यांक सरोवचे. जेजू नेंगी हर एका मनशाक 5वो सरोव दिवचो बरो गवली. 5वो सरोव म्हळ्यार कितें? आज आमी आयकलां नेंगी पौश्टीक खाण म्हळ्यार घटाई म्हळ्यार एक बळयकी दिवचें, आत्म्याक भळ दिवचें खाण सर्वेस्पोर आमकां दिता. 5वो सरोव आमकां दिता. देखून पळया हांगासर आमकां 5वो सरोव मेळटा. देखून 5वो सरोव नेंगी निजायकी आमी भागी
संवसारांत पळया लोक जायते जानवाय जोडून आसा, जायते शिकाप जोडून आसा, जायते आसा संवसारांत, पूण आत्मो नेंगी म्हणजे गटायंत ना, आत्मो शेलेला. पूण हांगासर आयलेले आमचो आत्मो कितें जाता, तो उर्बेवंत जाता. आत्मो बळादीक जाताना आमचे कुडी नेंगी उर्बेवंत जाता. देखून पळया जेजूय सांगता हांव बरो गवली म्हणून. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 10 आनी वोळू 11. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11. हांव बरो गवळी बकऱ्यां पासत आपलो जीव दिता. जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी बकऱ्यां पासत आपलो जीव दिता. नेंगे आमी पुरा आमी सगळी ताचे बकरे म्हणयेत, ताचे शेल्यो म्हणयेत. ताणें नेंगी जेजून आमकां कितें दिलां, आपलो जीव कुर्सार दिवन आमकां ताणें म्हणजे कितें केलां, विकतें घेतलां, मोळाक घेतलां घेना. कोणें मोळाक घेतलां आमकां? जेजून आमकां मोळाक घेतलां. देखून आपलें रगत दिवन, दुसरें कितेंय दिवन न्हय, पयशे दिवन न्हय, आनी कितें दिवन न्हय, बगर आपलेंच कुडीचें बळिदान जावन रगत दिवन विकतें घेतलां. देखून पळया जेजू म्हणटा हांव बरो गवली. परनासल्ल्यान सरस्पर सांगता हांव बरो गवली. पळया परनासल्ल्यांत सरस्पर, पूण नव्या सल्ल्यांत आतां आमकां जेजू क्रिस्त तो जावन आसा बरो गवली. देखून तो 5वो सरोव दिता, म्हळ्यार ताचें बळिदान दिवन ताणें ताचो मोग या ताचें सर्गींचें तें राज आमकां ताणें जोडून दिलां. देखून आमी निजाय की आमी भागी जावन आसा. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता आज कितें जालां गे म्हळ्यार आमचो आत्मो कितें जाता नेंगी म्हणजे जेजू जायते पडे अजापां करता, विजमेदां करता गे ना. आमच्या जिणेंत जेजून अजापां केल्यांत आज आमी जिवंत आसा. पळय हेंच व्हडलें अजाप, हाच्या की व्हडलें अजाप ना. आज आमी हांगासर बऱ्या तरेन पावल्या. पळया सुरक्षीत तरेन ओडोळ नेंगी त्या मायन हांगासर साक्ष दिली नेंगी वायटांतलें त्या अवघडांतलें एक्सिडेंट दोल्या मुखार जाल्यार म्हणजे म्हाका आनी बसार आसल्यांक कांय जायनातल्या बरी देवान राखलें म्हणून पळया. देखून देवान आमकां जिवंत दवरलां. देखून तो आमचो बरो गवळी जावन आसा. देखून पळया जुआंवचो वांजेल अवस्वर 5 आनी वोळू 14. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 14. उपरांत तो मनीस जेजूक देवाळान मेळ्ळो. जेजून ताका म्हळें आळे आतां तूं बरो जालाय आनीक पाताक करिनाका, नातर पयलेंचे प्रास चड वायट तुका घडत. आतां तूं कितें जालाय? बरो जालाय आनी मुखार पाताक करिनाका, नातर पयल्यांच्या प्रास चड वायट तुका घडात. म्हणजे ताका नेंगे थंयसर बेतसायदा तळ्यासरशी 38 वर्सां तो बसून आसलो. भलायकी नातिल्ली ताका, बसून आसलो निराश जावन म्हणल्या बरी. म्हणजे ते एक थंयसर आसले एक म्हणजे त्या ऐन वेळार तळ्यांत तांणी देवल्यार ते नितळ जातले, तांची पिडा आसल्यार गूण जातली. एक देवदूत येतलो आनी देवदूत आयलेल्या वेळार कोणी तळ्यांत देवलो जाल्यार थंयसर त्या पिडेस्ताक भलायकी मेळटली म्हणून आसलें. पूण ह्या पिडेस्ताक नेंगी जावं पुरो ताका सकट पाटी लोटतले आनी सकट मुखार वेतले, ताका अवकाशच मेळोंक ना. पूण पळया जेजून ताका बरें केलें. ताका थंयसर 38 वर्सां 38 वर्सां पिड्यांत आसलेल्या मनशाक बरें केलें. पूण हांगासर जेजू त्याच पिडेस्ताक देवळान मेळ्ळेल्या वेळार सत्राय दिता, आतां तूं बरो जालाय आनी मुखार पाताक करिनाका म्हणून. देखून पळया आमी नेंगी फातकांत पडोवन लळटाना आमचो आत्मो पिडेस्त जाता. देखून जेजू हांगासर सांगता आनी मुखार पाताक करिनाका, आतां तूं नितळ जालाय, आतां तूं बरो जालाय आनी मुखार पाताक करिनाका, नातर पयल्यांच्या प्रास चड वायट तुका घडात. म्हणजे आमकां एक व्हडल्या अवघडांतले नेंगी निवारलेले उपरांत जेजून एक वपार सांगला नेंगी म्हणजे बॉक्सिनांतल्या साकराची करोडांच्या देवे आसल्याक माफी केलें. पूण ताणें आनी एकल्याक 100 रुपयां खातीर माफी करूंक ना म्हणून. देखून पळया 100 रुपये नेंगी ल्हानशे पूण ताणें करूंक ना. देखून ताका नेंगी कसब्यांच्या अधीन केलो. म्हणजे देव आमकां बरें करता पूण आमी तें बरेंपण उडास दवरून ताका आमी उडास दवरच्या बदलाक आमी विसरल्यार कितें जाता गे म्हळ्यार नेंगी पयल्यांच्या प्रास चड वायट आमकां जाता. देखून पळया जेजू आमकां सत्राय दिता, आतां तूं बरो जालाय आनी मुखार पाताक करिनाका. देखून पाताक नेंगी आमकां कितें करता, आमकां अस्कत करता. म्हणजे कुडीक अस्कत न्ही, आमचो आत्मो अस्कत करता.
देखून असो देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता आमच्या पातका वरवीं अपराधा वरवीं मरण पावता पूण देवाचे उतार आयकल्ल्या वरवीं ते सत मांडल्या वरवीं जेजूक आमी समी म्हणून स्विकार केल्ल्या वरवीं आमच्या पातकांचे बोक्सांनी आमकां मेळटा. एफेस घरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 वळू 1 आनी 2. एफेसियन चॅप्टर 2 वर्स 1 and 2. तुमच्या अपराधां आनी पातकां वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्यात. तवळ तुमी ह्या संवसाराचे कोटे वाटेन चलोवन आशिल्ल्यात. अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचें उतर मास्तून चलतले मदें राज्य करता त्या आत्म्याक तुमी काल जावन चलतल्यात. एक काळार तुमच्या अपराधांक लागून तुमी मेल्ल्यात. देखून आमी हांगासर आतां जिवा सांगिना आदावण पाताय केले तो मेलो गी तो मरो ना तो जीव आशिल्लो. कुडीन तो जीव आशिल्लो कुडीन तो बरो आशिल्लो कुडीन तो वेतालो सगळें करतलो पूण तो आत्म्यांत मरण पावल्लो. म्हणजे ताचो आत्मो नेंगी पिडेस जाल्लो मात्र न्ही आत्मो मरण पावल्लो. देखून पळया एका काळार तुमच्या अपराधा वरवीं आनी पातका वरवीं तुमी मेल्ल्यात. तवळ तुमी देवाचे उतार मस्तून चलतल्या मदें देवाचे उतार नेंगी आज आमी हांगासर देवाचे उतार उखळून धरता. देवाचे उतार आमी गाजयता. देवाचे उतार आमी वयर आमी दवरला सकयल आमी दवरूंक ना. हांगासर सकयल दवरला गे देवाचे उतार खंय दवरला वयर दवरला मात्र न्ही ते हांगासर परगट जाता की ना हांगासर परगट जाता. देवाचे उतार आमी मस्तून नांव बगार ते आमी उखळून धरला पूण एका काळार आमी अपराधा वरवीं पातका वरवीं जिवन आसतना देवाचे उतार मस्तून आमी चलून आशिल्ल्या अंतराळा वयल्या अत्पेक निवासियांच्या अधिपतीक नेंगी देवाचे उतार मस्तिताना कितें जाता सैतान येवन तांचे थंय काम करता आनी की वायटाक व्हरता तो. देखून पळया आमी देवाचे उतार उखलून धरी जाय. देवाचे उतार आमी गाजय जाय. देवाचे उतार आमी परगट करी जाय. देवाचे उतार धैर्यान आमी सांगा जाय. त्या जाल्यार पळया देवाचे काम आमच्या जिणेंत आनी आमी खंयसर आसा थंयसर जाता. देखून पळया आमी आतां 7 जाणां जाल्या. एका काळार आमी मरण पावल्या पूण आतां जेजून आमकां उठयला. आत्म्यांत आमकां उठयला. आत्म्यांत आमी आतां कितें जाल्या जिवंत आमी जाल्या. आमचे तें जीव आशिल्लो नेंगी आतां आमकां कितें मेळ्ळां जिवीत लाभलां. जेजून आमकां जिवीत दिलां. आमचे ते जीव आशिल्लो जीव घेवन आमी आशिल्ल्या. कुडींत आमी जीवन आशिल्ल्या. कुडींत आमकां सगळें आशिल्लें पूण आत्म्यांत आमचें तें कांयच नाशिल्लें पूण जेजून आज आमकां आत्म्यांत पळया आज आमकां ताणें बरें केलां. आज आयतो लोक पळयता कुडींत अजाप जाल्यार संतोश पावता ओ जेजू तुका अर्गा म्हणटा पूण आत्म्यांत अजाप जाल्लें हें कोणाकच कळीत जायना कोणाक दिसोंक दिसना. पूण पळया हांगासर आत्म्याचें गठाई आत्म्याची कृपा आमकां चड गरजेची जावन आसा. देखून पळया आमी नेंगी हांगासर देवाचे उतार परगट जाता आसतना नेंगी आमकां तें स्विकार करूंक आयकूंक जायना जाल्यार हे जायनातलें बरी करता कोण नेंगी एकलो आसा की ना आमकां देवाचे उतार धांपून दवरूंक या ते आमकां तें आयकनातलें बरी करूंक आसा की ना आसा. तोरा कोण आसा ताचें काम कितें जावन आसा देवाचे उतार आमी आयकनातलें बरी करचें म्हणजे आमचो आत्मो बरो जावन नजो. आमच्या कुडींत बरें जाल्यार ताका कांयच विजमीत जायना पूण आत्म्यांत आमी बरें जावन नजो म्हणून ताची खुशी. देखून तो नेंगी दीस आनी रात म्हणल्यार बरी वावर करनासा. ताका न्हीद ना. कशें पळया देव न्हिदना तशें सैतानी न्हिदना. ताकाय न्हीद ना. ताची न्हीद पाड जाल्या. ताका विशेव ना. ताका समाधान ना. देखून तो पळया तो आज सुवार्ता परगट जायनातलेल्या बरी ती आयकनातलेल्या बरी तो करता. ती सत म्हणूंक तो सोडिना. देखून पळया कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 4 वळू 3 आनी 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 3 and 4. आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दंपलेली आसा जाल्यार नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दंपलेली आसा. आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दंपलेली आसा जाल्यार नेंगी दमचें म्हळ्यार कितें ती आमकां एक आयकना या आमकां ती समजना या आमकां ती नाका म्हणून जाता जाल्यार तसल्यांक ती दंपलेली आसा म्हळ्यार दंपून आसा. आज सुवार्ता दंपून ना जावं पुरो आमी दंपून दवरल्यार सुवार्ता दंपून उरोवंक ना ती परगट जावन आसा. पूण आमकां म्हणजे तुका आनी म्हाका ती दंपलेली आसा जाल्यार नेंगी आज आमकां ती दंपलेली आसूंक नजो.
हांगासर आयिल्ल्या हर एकल्याक नेंगी ती उक्ते जायचे, ती उगडापी जायचे, ती कळीत जायचे. नाजाल्यार कितें जाता नेंगी उजवाड सगळ्यान उजवाड आसा पूण आतां चिंत्या आतां सूर्य उदेला. एक मनीस चिंता म्हाका उजवाड पळोवंक नाका, हांव काळोखांत रावता म्हणून तो कितें करता, सगळीं जनेलां नेंगी पुरा बंद करता, कर्टन पुरा बंद करता, दार पुरा बंद करता, सगळें बंद करता. म्हाका उजवाड पळोवंक नाका, हांव काळोखांत रावता म्हणून. पूण जावं पुरो ताणें बंद केलें, जावं पुरो ताका काळोख, पूण भायर उजवाड आसा गी ना, भायर उजवाड आसा. देखून पळया सैतान अशें करता, आमी ती आयकनातलेल्या बरी तो करता. देखून परत्यान 3 न्हू आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दंपलेली आसा जाल्यार नासाच्या वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दंपलेली आसा. देखून तशें आसा जाल्यार, दंपलेली आसा जाल्यार नासाच्या वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दंपलेली आसा. सुवार्तेचो उजवाड तांणी पळय नये म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोतीक कुरड्यो केल्यात. हाचे वरवीं देवाचेंच सारकें जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्तेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकानात. देखून पळया ह्या सुवार्तेंत आसली महिमा, क्रिस्ताची महिमा ती उक्ती जाल्ली, ती परगट जाल्ली पळोवंक सकानांत. देखून आमकां हांगासर पळया, आमकां हें फावो जालां जाल्यार, आमकां तो उजवाड लाभला जाल्यार, क्रिस्ताचो उजवाड आमकां लाबोन आसा जाल्यार आमी जाय की आमकां ती उक्ती जाल्या. पूण संवसाराच्या अधिपतीन हांगासर वस्तरेचेर गेल्यार आमकां कळीत जाता नेंगी संवसाराचो अधिपती म्हळ्यार कोण? देव संवसाराचो अधिपती म्हणटात की तुमी? सैतान नेंगी ताका एक तात्कालीक रितीन संवसारांत एक अधिपती जावन नेंगी देवान ताका सोडलां. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता, सुवार्तेचो उजवाड तांणी पळय नये म्हूण अधिपतीन मोना कुरडी केल्यांत. नेंगी सिरियल पळयतना कितें म्हणटात, मना उक्ते आसात, दोळे उक्ते आसात, काणी उक्ते आसात, न्हिदी ना कांय ना. आनी कळे फिल्म पळयतना नेंगी दोळे उक्ते, काणी उक्ते, सगळे विश्वे सुटसुडीत मात्र न्ही बरे आसात. आनी कळे मॅच पळयतना नेंगी तो सिक्स मारता, हांगा बारी खुशी म्हणजे खेळता तो नेंगी. देखून पळया आमी येप्र पळयतना आमी सुटसुडीत आसता. आनी खंयसरी नेंगी काजाराच्या माटोंत आसल्यार आमी संतोशान उल्हास भरीत आसता. पूण हांगासर आमी नेंगी ह्या रितीन उल्हास भरीत नांव कित्याक म्हळ्यार तो अधिपती मोना कुरडी करता आनी ती दंपलेली करता. देखून आमकां थोड्यांक तरी नेंगी मोना आमची ताणें उक्ती केल्यांत, सुवार्तेचो उजवाड ताणें आमकां लाभयला. देखून पळया जेजू आमकां पयलें जोड दिता नेंगी एका आरिगाराच्या पिडेस्ताक जेजू सरशी हाडलें, उखलून हाडलें. कशें हाडलें? उखलून हाडलें. मात्र न्ही, ताका थंयसर हाडटाना घराचे पाखे उक्ते केले नेंगी. थंयसर जेजू खंयसर आसलो पळया त्या घरांत, थंयसर घराचे पाखे उक्ते केले आनी घराचे पाखे उक्ते करून वयर तावन त्या 4 जाणांनी सकयल देंवयलो. आनी जेजू तांचो भावार्थ पळयता. भावार्थ पळोवन सांगता, तुजी पिडा गूण जाली म्हणून सांगता गे. पयलें तशें सांगता, तुजी पिडा गूण जाली, तूं वच सायबा. 4 जाण आसून दिते, तेणे जाल्यार सामा करूंक आत, आतां काडले आत, परत्यान घालूंक आत, तशें म्हणून तांकां रावयता गे जेजू. म्हणजे पयलें ताका सांगता, पिडेस्ता कितें सांगता पळया. मार्काचो वांजेल अवस्वर 2 आनी वळ 5. मार्क चॅप्टर 2 वर्स 5. तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरिगाराक म्हळें, पुता तुजी पातकां बोगसलीं. जेजून पळया तांचो भावार्थ पळयलो. त्या 4 जाणांचो भावार्थ म्हळ्यार तांकां अखंड पातयेन आसली. म्हळ्यार जेजू सरशी हाडल्यार आमी खंडीत, आमचो वावर निर्फळ जायना, हो पिडेस 100% बरो जाता. हाका जेजू सरशी खरेंच बरेपण जाता म्हणून तांकां जेजूचेर अखंड विश्वास आसलो. आनी जेजू पळया त्या पिडेस्ताक म्हणटा, तुजी पातकां बोगसालीं. म्हणजे ताका पयलें ताच्या आत्म्याक लागल्लें पाताक तें जेजू काडटा आनी ताचो आत्मो नितळ करता. मागीर जेजू ताका कुडीचे बळके जोड दिता. देखून आमचो आत्मो नितळ करूंक पळया आमी जेजू सरशी येवंक जाय. देखून जेजू ताका पयलें ताचो आत्मो नितळ करता. आमी आज जायत्या फावटी नेंगी ह्या कुडी विशयान मात्र आमी चिंता, पूण पळया जेजूक खंत आसा आमच्या आत्म्याची.
ही कूड कितले बरे रितीन असल्यार एक दीस ती मातयेक वेता घेना वेता खंडीत वेता कितले बरी असल्यार जावं पुरो थोडे जाण नेंगी थोड्यो जावं पुरो थोडी जाणां 100 वर्सां वाचतात या जावं पुरो थोडी जाणांक नेंगी लांबावक मेळटा जावं की पुरो पूण जाल्यार एक दीस मरोंक आसा की ना कुडींत कुडीचें मरण हर एकल्याक आसा पूण पळया जेजू हांगासर आत्म्याचें म्हणजे तसो आत्मो जेजू नितळ करता देखून पळया आमी देवाचें उतार आयकत आसतना नेंगी देवाचें उतार आमकां कितें करता आमची तपासणी करता म्हण येत आमची परिक्षा करता म्हण येत या आमकां नेंगी आमी कशें म्हळ्यार आमचो आत्मो कशें आनीक बरो करचो हें पळया ह्या विशयांत आमी तपासणी करूंक आसा कीर्तन 139 ओळ 20 आनी 20 पर्यंत साम 139 वर्स 23-24 देवा म्हजी परीक्षा कर आनी म्हजे काळीज वळखून घे देवा म्हजी परीक्षा कर म्हजे काळीज वळखून घे म्हजी तपासणी कर आनी म्हजी चिंतना वळखून घे हांव वांकडे वाटेन चलतां की म्हूण पळय आनी ससनाच्या जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोवन व्हर पळया हांव वांगटे वाटेन चलतां गी पळय आनी ससनाच्या जिविताच्या वाटेन म्हाका सोलोवन व्हर पळया म्हजी तपासणी कर तो देवा कडेन सांगता नेंगी म्हजी तपासणी कर देखून आमी हांगासर आमी आसा नेंगी आमची तपासणी करूंक म्हजी चिंतना वळखून घे हांव वांगटे वाटेन चलतां गी पळय त्या खातीर आमी हांगासर येवचें देखून पळया म्हजी तपासणी करतलो एकलो आसा तो आमची हर एकल्याची तपासणी करता आनी हर एकल्याक नेंगी तो पळयता देखून पळया म्हजी तपासणी कर म्हजी चिंतना वळखून घे म्हजी चिंतना नेंगी चिंतना म्हजी नितळ कर म्हजें मन नितळ कर म्हजें काळीज नितळ कर म्हजें व्यक्तित्व सगळें नितळ कर म्हणून तो देवा लागीं पळया तो ताचें काळीज आनी ताचें मन सगळें दवरता देखून म्हजी चिंतना वळखून घे म्हणून देखून पळया हांगासर आमकां हेंच जावन आसा आमी आनी कोणाची तपासणी न्हय बगर आमचीच आमी खुद्द आमी तपासणी करची आमची तपासणी करतना नेंगी सगळें बरेंच देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता आतां थोडे फावटी नेंगी मरण म्हणून आमी म्हणटा एकलो मरण पावलो एकलो मेलो एकल्यान ह्या संवसाराक ताणें आदेवस मागलो म्हणटना आमी कितें म्हणटा तो मरण पावला म्हणटा नेंगी तो मेला म्हणटा पूण पळया जेजू थोडे फावटी मरणाक कितें सांगता थोडे फावटी न्ही जेजूच्या दिश्टीन मरण म्हळ्यार कितें कुडीचें मरण म्हळ्यार कितें जावन आसा मार्काचो वंजेल अवस्वर 5 आनी ओळ 30 आनी 9 मार्क चॅप्टर 5 वर्स 39 तो त्या घरा भितर सरलो आनी तांचे लागीं म्हणालो कित्याक ही गडबडी आनी हे रडणे चली मरोंक ना ती न्हिदल्या पळया जेजू कितें सांगता ती चली मरोंक ना ती न्हिदल्या म्हणून सांगता तुमी जीव आसात की न्हिदल्यात की मेल्यात की कशें नेंगी म्हणजे हांगासर आमी जीव आसा नेंगी जिवंत आसा हांव देखून पळया हांगासर कुडीक पळया म्हणजे हांगासर चली मरण पावला ती 12 वर्सांची चली जावं पुरो पिड्यांत जावं पुरो खंयच्याय रितीन मरण पावल्या जावं पुरो पूण पळया जेजू तिका पळयतना कितें सांगता चली मरोंक ना ती न्हिदल्या म्हणून सांगता कित्याक गडबडी कित्याक रडणे कित्याक बोब मारतात कित्याक निराश जाल्यात चली मरोंक ना ती न्हिदल्या पळया जेजू तिका न्हिदल्या म्हणून सांगता म्हणजे जेजूक नेंगी असाध्य म्हळ्यार कितेंच ना देखून ताका सगळें कळीत आसा आमचें जिवीत काबार जायना ह्या संवसारांत म्हणून देखून आमचें जिवीत नेंगी जावं पुरो आमचें जिवीत आमकां बगता आमचें जिवीत आमी मेल्यार सगळें काबार जाता ना आमचें जिवीत काबार जायना कित्याक म्हळ्यार किस्स आमी नेंगी सर्गाक वेता ना तर आमी हेमकोडाक वेता 2 कडेन गॅरंटी देखून पळया न्ही 2 एक कडेन गॅरंटी वेता दोनी कडेन वचोंक जायना नेंगी ह्या मोदे शिरकोन रावंक जाता न्यूट्रल जावन जायना म्हणजे आमी खंय तरी एका जाग्याक आमी वचोंक आसा की ना वचोंक आसा देखून पळया चली मरोंक ना ती न्हिदल्या म्हणून हांगासर पळया जेजू त्या चलयेक उपरांत जिवंत उठयता ते जिवंत उठता देखून पळया लाजराच्या मरणा विशयांत जेजू कितें सांगता लाजर न्हिदला आमी वचून ताका उठय जाय
जुवांसो वांजेल अवस्वर 11 आनी वोळू 11. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 11. इतलें सांगून ताणें परत्यान म्हळें, आमचो इश्ट लाजर न्हिदला, हांवें वचून ताका उठय जाय. पळया हांगासर आमचो इश्ट लाजर आमच्या सांगात आशिल्लो तो न्हिदला, हांवें वचून ताका उठय जाय. तो मरण पावला म्हणून जेजू सांगना नंगी थंयसर ताका म्हणजे पिडेंत आसा म्हणून खबर दितात जाल्यार जेजू खंयसर आसलो पळया थंयसरच आनीक 2 दीस रावता. म्हणजे ताका म्हणजे लाजराची खंत हुस्को नातलो म्हणून गी आसलो, पूण आसा जाल्यार नेंगी देवाची खुशी जावंक आसली. म्हळ्यार ताका त्या मरणांत ताणें परत्यान जिवंत करूंक आशिल्लें. देखून पळय हांगासर सांगता आमचो इश्ट लाजर न्हिदला, हांवें वचून ताका उठय जाय. जेजून उपरांत ताका उठयलो घेना उठयलो. पळया 4 दीस जाल्यार जेजूक असाध्य म्हणलें कांयच नातलें, ताणें ताका उठयलो. देखून पळया जेजू आमकां उठयता, कसली परिस्थिती आसूं दी कसलीय आसूं दी ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. देखून पळया आज आमी नेंगी न्हीज जावन देवाच्या दिश्टीन मरण म्हळ्यार कितें, आमचो आत्मो मरण पावचें. या आमी पथकांत लढून आसतना आमी मरण पावल्या म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता. उगडापणाचो बूक अवस्वर 3 आनी वोळू 1. रेव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 1. सार्दिसांतले पवित्र सभेच्या पालाक देवदूताक अशें बरय, देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नेकेत्रां आसलेलो अशें म्हणटा, तुजी साल हांव जाणा, तूं नांवा पुरतो जिवो आसाय, पूण निजाय की तूं मेलाय. पळया नांवा पुरतो जिवो आसाय पूण निजाय की तूं मेलाय. पळया त्या जेजूच्या दिश्टीन मरण म्हळ्यार नेंगी नांवा पुरते आमी जिवे आसा. उडोली आमी आयकलें नेंगी क्रिस्तांव म्हणल्या तक्षण आमकां जिवीत ना, पूण क्रिस्ताची आमी जाताना मात्र आमकां जिवीत लाभता. देखून क्रिस्तांव जावन आमी जियेल्यार आमकां कांयच मेळना, पूण क्रिस्ताचें आमकां जाताना खरेंच जिवंतपण खरें जिवीत आमकां लाभता. देखून जेजू हांगासर सांगता तूं नांवा पुरतो जिवो आसाय पूण तूं निजायकी मेलाय. देखून आमी एका काळार देवाचें उतार आमकां मेळच्या पयलें आमी मरण पावल्या म्हणून सांगयेत. म्हणजे कुडींत जीव आसल्यार आत्म्यांत आमचें थंय कांयच नातलें. देखून पळया हांगासर नांवा पुरतो तो जिवो आसाय. देखून हांगासर आमी नांवा पुरते न्हय, बागार देवाचें उतार आयकून खरेंच तें जिवीत आमी जोडून आसा. देखून पळया तें जिवीत आमकां कशें लाभता नेंगी. आतां क्रिस्ताची जावन आमी जिवंक आसा घेना, क्रिस्ताची जावन क्रिस्ताची म्हणून सांगल्यार मात्र जायना, बागार आमी जिवंकी आसा. ह्या संवसाराची साल आदारी नाकात म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता. रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 आनी वोळ 2. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 2. ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मनां नवीं जावं, तुमचे जिणेचें रुपांतर जावं. तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हूण तुमी समजून घेतल्यात. देखून पळया तुमची मनां नवी जावं, ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकांत म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता. म्हणजे आमची मनां नेंगी देवाचें उतार आयकतना आमची मनां कितें जाय जाय नवी जाय जाय. देवाचें उतार आयकतना ते स्विकार करतना आमची मनां नवी जातात. देखून संवसाराची साल तुमी आदारी नाकांत म्हळ्यार ह्या संवसारांत नेंगी सगळें आमकां आदारूंक जायना. संवसारांत सगळें आमी करून गेल्यार नेंगी देवातान आमी पयस वसा जाय पडटा. देखून पळया ह्या संवसाराची साल आदारी नाकांत. देखून संवसाराची साल आदारल्यार नेंगी आमी देवाची आमी क्रिस्ताची म्हणूंक आमकां जायना आनी म्हळ्यार ताका एक अर्थ ना. देखून पळया हो संवसार आमकां सांगात दिना. उडोली नेंगे सकाळच्या शिकवण्यांत आमी आयकलां, ल्हान आसतना इस्कालांत व्हड जाल्या मागीर कामाच्या जाग्यार मागीर आनीकय नेंगे सक्कडी आमकां एक सांडी जाय पडटा. ह्या संवसाराची सांगात जावं पुरो, पूण त्या वेळार देखून संवसाराची साल म्हळ्यार हर एक रितीन वायट साल आदारी नाकांत. बागार आमची मनां नवी जावं त्या जाला आमच्या जिणेचें रुपांतर जाता आनी देवाची खुशी आमकां कळीत जाता. देवाची वाट आमकां कळीत जाता. देवाची वाट बरी वाट, देवाची वाट जैताची वाट ती आमकां दिसता. नाजाल्यार आमी नेंगी
आमी नासाच्या वाटेरच आमी उरता देखून पळया जेजून आमकां सांगलें कित्या खातीर म्हळ्यार आमी जावं पुरो आमची कूड मातयेंतावन केल्या पूण आमी मातयेंतावन आयिल्ली न्ही बगर आमी देवा थावन आयिल्लीं जुआंव सवांजेल अवस्वर 17 वोळ 15 तावन 17 पर्यंत जॉन चॅप्टर 17 वर्स 15 to 17 संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना संवसारांतले तांकां खाड म्हूण हांव मागिना पूण तांकां वायट हातावन राख म्हूण हांव मागतां तांकां वायट हातावन राख म्हणून मागता पळया जेजू न्हू नेंगे आमच्या खातीर मागणें केलां तांकां वायट हातावन राख म्हणून मागता कित्याक म्हळ्यार वायट केदला वायटान पडात म्हणून कोणेय सांगूंक जायना आज बरो आसलो मनीस फाल्यां वायटांत पडोंक पुरो देखून वायटांतले तांकां राख म्हणून मागता जसो हांव संवसार असो न्हय तशेंच तेय संवसाराचे न्हय जसो हांव संवसार असो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतरच सत सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतरच सत जावन आसा देखून जसो जेजू ह्या संवसाराचो न्हय तशें आमी ह्या संवसाराचे न्हय नेंगी आमी ह्या संवसाराचे न्हय देखून पळया संवसारांतलो मनीस नेंगी बुदवंत मनीस आसात गिनांत आसात नेंगी ते कशे एक म्हणजे बरवशान म्हणल्यार बरें जियेतात आतां आमी सांगचे जाल्यार नेंगी व्हड व्हड मनीस आतां थोड्यांनी कितें केलां संवसारांत साधन केलां म्हळ्यार जायती सोदनां करन जायत्यो वस्तू सोदून काडल्यात आतां सांगचे जाल्यार दाखल्या खातीर आतां बल्ब सोदून काडल्यात हे कोणे सोदून काडल्यात तो एकलो मनीस आसा नेंगी थॉमस एडिसन नेंगी थॉमस एडिसन आतां ताचे विशयांत सांगचे जाल्यार नेंगी ताणें म्हणजे तो ल्हान भुरगो आसतना म्हणजे ताका इस्कालाक गेल्ल्या वेळार त्या जाला थंयसर इस्कालान तो शिकोवन आसतना ताका थंयसर सांगलें म्हणजे थंयसर पळयलें ताका आनी ताका हेडमास्टरान म्हळ्यार थंयसर बरोवन दिलें म्हणजे एक चीट बरोवन दिली व्हरोन घरा तुज्या मम्मीक व्हरोन दी म्हणून ताणें दिली आनी घरा दिल्ल्या वेळार ती वाचली वाचतना तातूंत बरोवन आशिल्लें हो भुरगो खंयच्याच उपकाराक पडना हाजी तकली समाना हाका खंय गेल्यारय हाका सामा करूंक कोणाय उरवी जायना हाजी तकली सगळी पाड जाल्या हाका इस्कालाक आनी मुखार धाडी नाकांत हाका घराच तुमी शिकया म्हणून थंयसर हेडमास्टरान बरयल्लें आनी आवय वाचता आवयक मस्त दूख जाता अशें बरयलां गी आतां हांवें कितें करचें पूण तो पूत आयिल्ल्या वेळार पूत विचारता हेडमास्टरान कितें बरयलां म्हणटाना ती आवय म्हणटा हेडमास्टरान अशें बरयलां तुज्या तितलो बुदवंत कोणूच ना तुज्या तितलो हुशार भुरगो ह्या संवसारांत कोणूच ना म्हणून हेडमास्टरान बरयलां देखून आमकां ह्या भुरग्याक शिकोवंक जायना देखून तूं घरा शिकय आनी तो बरो जातलो म्हणून तशें ती उलटा वाचता हेडमास्टरान बरयलां उपकाराक पडना म्हणून ती आवय सांगतना उपकाराक पडटाय तूं बरो भुरगो अशें वाचता तो उपरांत नेंगी सोदना करन बल्ब सोदून काडटा म्हणजे एक संवसारांत एक तो साधन करता पळया ह्या संवसारांत ताणें साधन केलें देखून एक बरें उतार नेंगी आवयचें बरें उतार ताका उर्बेवंत करूंक शकलें ताका एक बऱ्या हंताक पावोवंक शकलें देखून पळया आमी सथा वरवीं कितल्या एक पवित्र जाता ह्या संवसारी जाणवाये वरवीं एक उत्तेजनाच्या उतरा वरवीं एक अस्कत आसलो मनीस बरो जाता जाल्यार देवाच्या उतरा वरवीं कितलो बरेपण आमकां जावचें ना जाता गे ना जाता नेंगी सकाळीं ब्रदर एंड्रून आमकां सांगलां नेंगी जिवी साक्ष हांवच म्हणून म्हणजे एका काळार हांव पथकांत आसलो पूण आतां हांव म्हणजे जेजूक साक्ष जावन आसा म्हणून पळया देखून देवाचें उतार आमकां हर एकल्याक बरें करता देखून आमी आयकलें सथा वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतारच सत म्हणून देखून हाच्या की बरें कांयच ना आमकां नितळ करचें कांयच ना आमकां आत्म्याक भलायकी जोड दिवचें आमचो आत्मो म्हणजे उर्बेवंत करचें आमचो आत्मो कुरपेण भरचें सकत संवसारांत कांयच ना जेजूचें उतर जावन आसा देखून पळया आमी लागीं येजय न्ही आमी पयस रावल्यार जाता पयस रावल्यार जायना आमी खंय एक कोणशार रावून न्ही देवाचें तर आयकना जाल्यार जायना पूण आमी आयकूंक येता जाल्यार आमी ताचो संदेश आमी आयकता जाल्यार आमकां कितें जाता आमकां न्ही तो नितळ करता आमची पथकां तांबडी आसल्यार रक्त वर्णाची आसल्यार तो हिमा बरी धवी करता गे ना रक्त वर्णाची असली हिमा बरी धवी करता तांबडी तांबडी असली हिमा बरी धवी करता पळया त्या
देवा सरशी आमी येताना ताचे लागीं आमी तो संबंध आपणायताना इजाइया प्रवदसो बूक अवस्वारी 1 आनी वळू 18 Isaiah chapter 1 verse 18 येया उलोवन पळोवया म्हणटसर वेस्पोर तुमची पातकां तांबडी आसल्यारी ती हिमा परी धवी जातली ती रक्तवर्णाची आसल्यारी ती कापसा परी धवी जातली तुमची पातकां तांबडी असल्यार ती हिमा बरी धवी जातली ती रक्तवर्णाची असल्यार ती कापसा बरी धवी कापसा बरी मऊ जातली पळया त्या देवा सरशी आयिल्ल्या वेळार आमकां असले एक भाग राखून आसा देखून आमची पातकां तांबडी असल्यार आमी पातकांत बुडोवन पातकांत लोळोवन नेंगी असल्यार ताजे सरशी आयिल्ल्या वेळार थोड्यांक चिंता बसता नेंगी आमी असले पाता केला इतलें वायट केलां म्हणजे सगळ्या जिणेंत हांवें बरें म्हणलें करूंकच ना हांवें सगळें वायटच केलां म्हाका देव बक्षीत गी म्हाका देव स्विकार करीत गी म्हाका जेजू ताचो मोग दीत गी म्हाका दिवचो ना म्हणलें चिंता थोड्यांतय आसा पूण पळय हांगासर तुजी पातकां रक्तवर्णाची असल्यार ती हिमा बरी धवी जातली ती कापसा बरी मोव जातली नितळ जातली पळया देव आमकां नितळ करता उलोवन पळोवया ताचे म्हजे सरशी येया उलोवन पळया म्हजे सरशी येया तुमकां हांव बरें करता म्हणून सरस्पर आमकां हर एकल्याक आपयता देखून पळया ताचे सरशी आयिल्ल्या वेळार देखून आमचो आत्मो तो नितळ करता आमचो जीव तो नितळ करता आमचें व्यक्तित्व तो नितळ करता देखून आमच्या आत्म्याक जेजून उलोवची उतरां जीव दितात आमच्या ते श्वास आसा जावं पुरो श्वास आमी काडटा नेंगे हांगासर श्वास आमी काडटा श्वास बरेंगन काडटा पूण आमचे थंय जीव कसो येता या जिवीत कशें येता जुवांसो वंजेल अवस्वर 6 आनी वळू 7 आनी 3 जॉन चॅप्टर 6 वर्स 63 जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयचोय की उपकारना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची पळया हांगासर आमी आयकोवची हर एक उतरां आमकां आत्मीक जीव दितात आमी सकाळीं तावन हांगा ह्या पर्यंत आयकल्ली हर एक देवाची उतरां जेजून उलयली उतरां आमच्या आत्म्याक जीव दितात म्हणजे आमचे थंय एक जीव जावं पुरो हांगासर आमी येताना थोडीं जाणां जावं पुरो कंतीन आयिल्ली आसूंक पुरो थोडीं जाणां जावं पुरो बेजाऱ्यान आयिल्ली आसूंक पुरो थोडीं जाणां जावं पुरो आमकां वाटना म्हणून चिंतून आयिल्ली आसूंक पुरो कशी आसूंक पुरो पूण देवाचें उतर आयकता आसतना आमचे एक जीव येता तुमी पळया देवाचें उतर आयकतना तुमचें तें जीव येता देवाचें उतर आमचें तें नेंगे आत्मीक जीव आमचे भितर भरता संवसारांत आसतना आमकां हें मेळना पूण देवाचें उतर आयकतना मात्र आमकां हें मेळटा कित्याक हें मेळचें जेजूच्या उतरां मरिपात देखून पळया म्हजी उतरां तुमकां जीव दितात जावं पुरो ती थोडे फावटी नेंगी बेश्टावणू तिदवणू आमकां ती जीव दितात ती उतरां आयकत आसतना ती स्विकार करता आसतना आमी नव्या घटायेन भरता नवें बळ आमकां येता हुरूप आमकां येता देखून पळया ह्या उतरां वरवींच आमी जिवंत उठलेलीं जावन आसा ह्या उतरां वरवींच आमकां नवो जल्म आमकां लाभलो नवो जल्म एक फावटी आमी आवयच्या गर्भांत जल्माल्या गे ना जल्माल्या नेंगे हर एक मनीस आवयच्या गर्भांत असो जल्माला पूण आदाव आनी येव सोडल्यार नेंगे तांकां देवान म्हणजे आदावंक मातयेसर आशिल्लो उपरांत येवेक आदावची बोर कांड आसली पूण ते सोडल्यार हर एक मनीस आवयच्या गर्भांत हांवूच जल्माला देखून पळया आमकां हो जल्म कुडीचो जल्म आमकां लाभला पूण आत्मीक जल्म आमकां कशें लाभता पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 20 आनी 3 1 Peter chapter 1 verse 23 कारण ससनाक जी येतल्या आनी बाळटले देवाच्या उतरां मरिफात तुमकां पुनर्जल्म लाभला ससनाक बाळटल्या ससनाक उरतेल्या देवाच्या उतरां मरिपात तुमकां पुनर्जल्म लाभला हो जल्म विनाशी मनशातावन न्ही बगर अविनाशी देवातावन तुमकां मेळ्ळा हो जल्म विनाशी मनशातावन न्ही बगर अविनाशी देवातावन आमकां लाभला या मेळ्ळा देखून पळया आमकां जल्म लाभला आज आमकां नवो जल्म लाभला ससनाक बाळच्या ससनाक उरच्या देवाच्या उतरां मरिपात नेंगी ह्या संवसारांत असले सगळे ससनाक उराना सूर्य ससनाक उराना चंद्र ससनाक उराना ही भुमी ससनाक उराना आनी कितें आमी दोळ्यांनी पळयता ते ससनाक सदां काळ उराना आमी कितें पळयता पळया ते एक दीस नाश जाता
आज असा जावं पुरो आनी एक वेळ येतलो ते आसचे ना पूण देवाच्या उतरावर आमकां लाभलो नवो जल्म पळया आमकां सासणाचे जिवी जोड दिता देखून सासणाक भलच्या देवाच्या उतरावर आमकां नवो जल्म लाभला नवे जिवीत आमकां लाभता हांगासर देखून हे जिवीत आमी आमचे करून घेताना पळया आमी संतोषान आमी भरता उल्हासान आमी भरता देवाचे राज आमी आपणायता आमचे थंय आमच्या काळजांत आमी अणभव करता नवो जल्म म्हळ्यार खंयच्या जाग्यार न्ही बगर आमच्या काळजांत देवाक आमी जागो दितना लाभता देखून देवाच्या उतरावरी आमकां लाभता ते जाल्यार आमी रक्ता मासांत जल्माल्ली न्ही बगार आत्म्यांत जल्माल्ली आमी जाता म्हणजे आमकां कुडींत आमी आसल्यार कुडींत आमी जिवंक आसा पूण जिवन आसल्यार पूण आमचो जल्म म्हळ्यार एक विशिश्ट जल्म म्हणयेत देवाच्या दिश्टीन वर्ते आमकां मोल आसा की ना आमकां हर एकल्याक वर्ते मोल आसा आमी चिंचे न्ही ताका मात्र देव चड मोग करता ताका विंसून काडला हाका विंसून काडला ताका देवाण देणे दिला हाका देवाण देणे दिला म्हाका कांय दिवं ना म्हणून आमी चिंतूंक पुरो पूण पळया देवाचे उतार आमकां कितें सांगता आमच्या हर एकल्याचें नांव ताच्या हातांच्या तालवेचेर ताणें बरोवन दवरलां हांगासर आसलें आमच्या हर एकल्याचें नांव देखून आमी भिवची गरजच ना देखून पळया जेजूक स्विकार केल्या समेस्तांक देवाचे भुरगीं जावचे हक्क ताणें जोड दिला जुआंवचो एवंजेल अवस्वर 1 आनी वळ 12 आनी 13 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 12 and 13 पूण आपणाक स्विकार केल्ले समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले ती जल्माली न्हय रक्ता मासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं पळया आपणाक म्हळ्यार कोणाक स्विकार केल्ल्यांक जेजूक स्विकार केल्ल्या थोड्यांक मात्र गी जेजूक स्विकार केल्या हांगासर असल्या हर एकल्यांक हांगासर असल्या कोणाक सोडिना देव जेजूक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले आमकां हक्क दिला आमकां अधिकार दिला जेजूक स्विकार करचो अधिकार आज तो अधिकार आमी निंगी देखीक दवरता हो अधिकार म्हाका नाका म्हाका संवसारांत अधिकार जाय म्हाका थंय अधिकार जाय म्हाका हांगा अधिकार जाय आमकां तो अधिकार उरना पूण पळया जेजूक स्विकार कर लाभतना मेळचो अधिकार तो जावन आसा खरो अधिकार देखून तो अधिकार आमी आपणाय जाय ते जाल्यार आमी कितें जाता ह्या कुडींत आमी आसल्यार आवय बापायक आमी भुरगीं जावन जल्मून आसल्यार आमी देवाची भुरगीं जाता मुखार कितें म्हणटा 13वी वळ ती जल्माली न्हय रक्ता मासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं ती जल्माली न्हय रक्ता मासा वरवीं न्हय मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं पळया आमकां जीव आसतनाच आनी एक जल्म नवो जल्म या एक नवें जिवीत आमकां मेळटा देखून आमी रक्ता मासान आमी जल्माल्ली न्हय बगार आमी आत्म्यान जल्माल्ली देखून हांगासर पळया आमी एकाच कुटुंबांतले हांगासर नांव एकाच घरची हांगासर आमी नांव विविध कुटुंबांत विविध जाग्यांत हांगासर आमी आसा कित्याक म्हळ्यार आमी जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं जेजूक आमी मानून घेतल्या वरवीं आमी आत्म्यांत आमी जल्माल्या देखून आत्म्यांत जल्मोवंक आमी बायले कांय करची गरज ना बगार देवाचे उतार आयकून ते स्विकार करून जेजू एकलोच आमचो समी म्हणून स्विकार केल्यार जालें आमकां जिवीत लाभलें आमी देवाची भुरगीं आमी जाता देखून पळया आमी रक्ता मासा वरवीं न्हय सैमीक वडणे वरवीं न्हय म्हळ्यार दादल्यान आनी स्त्रियेन न्ही म्हणजे सैमीक वडणे वरवीं न्हय तांच्या लग्ना वरवीं न्हय बगार देवा वरवीं आमी जल्माता देवाच्या कुशे वरवीं आमी जल्माता म्हणजे एक वर्ते एक जिवीत आमकां लाभता देखून हांगासर आसलेले आमी हर एकलीं म्हणजे कुडींत आमी जल्माल्या पूण आत्म्यांत आमकां नवें जिवीत जेजूक वळखल्या वरवीं आमकां तें लाभता देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता देखून आमी कितें करी जाय म्हळ्यार आमी कुडींत जुस्तेली आमी जावंक नजो बगार आमी न्ही देवाचेर विश्वास दवरून आमी आत्मीक बोळ जोडलेली आमी जाय आतां कितेंय आसा जाल्यार न्ही आमी सबार पोवटी चिंता म्हणजे आमी झुजल्यार या आमी गेल्यार आमी उलयल्यार या आमी मेतेर जाल्यार सगळें बरें जाता
पूण देवाचे उतार आमकां सांगता आमी सक्कड संगतीक जाप दिवंक जायना, सक्कड रितीन आमी पर्यार हाडूंक जायना. पूण पळया पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी ओळ 15, 1 Peter chapter 2 verse 15. नेणारपणी विरोध उलयतल्या बूद नतलेल्यांची तोंडां तुमचे शेगुणी जिणे वरवीं तुमी दांपा. नेणारपणी विरोध उलयतल्यांची बूद नतलेल्यांची तोंडां तुमच्या शेगुणी जिणे वरवीं तुमी दांपा. देखून आमी पळया आमी नेंगी आमची जिणी शेगुणी जिणी जावन दी म्हणून देवाची खुशी जावन आसा ही. देखून आमी बूद नातलेली. आतां कोणी एकलो उलयता जाल्यार नेंगी कोणी एकलो कितेंय वायट उलोवन आसा जाल्यार कोणी एकलो वायट उलयता जाल्यार आमी ताका जाप दिवची गरज ना, आमी ताका वचोवन बेश्टावची गरज ना, झगडें करची गरज ना. बगार आमी आमच्या शेगुणी जिणे वरवीं बूद नातलेल्यांची तोंडां म्हळ्यार वायट आदरतेल्यांची तोंडां आमी दांपी जाय म्हणून देवाची खुशी जावन आसा. देखून आज देवाची खुशी ही. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी शांत रावूं जाय. नेंगी आमी जुस्तांव जाल्यार देव कित्याक, नेंगी आमी सगळे हांवेंच करी जे जाल्यार देव कित्याक आसा. देवाची गरज ना म्हण जालें. नेंगी हांव सगळें करता, हांव पळयता, हांव करता म्हळ्यार देव गरज ना थंयसर. पूण देवाचे उतार आमकां सांगता, देव आमकां कितें सांगता. कीर्तन 46 आनी ओळ 10, Psalm 46 verse 10. कीर्तन 46 ओळ 10. शांत रवा, हांव देव म्हूण वळखून घेया. राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ, पृथ्वीर सर्वश्रेष्ठ. शांत रावा, हांव देव म्हूण वळखून घेया. हांव नेंगी पृथ्वीर सर्वश्रेष्ठ, हांव सगळ्यांनी सर्वश्रेष्ठ जावन आसा. देखून तुमी वळखून घेया. देखून आमी शांत रावून नेंगी ताका वळखून घेयसय. ही जावन आसा देवाची खुशी. देखून आमी शांत आसतना नेंगी आमी देवाचेर विश्वास दवरून शांत आसां जाल्यार पळया देवाचे उतार आमकां सांगता तो सर्वश्रेष्ठ जावन आसा. कोणी ह्या संवसारांत सर्वश्रेष्ठ आसा जाल्यार तो सरस्पर जावन आसा. तो जेजू जावन आसा. तो सर्वश्रेष्ठ, ताका सगळें कळीत आसा आनी तो सगळें करूंक शकता. तो जावन आसा. आमी तात्कालीक आमच्यान कांय करूंक जायना, पूण ताका सगळें करूंक जाता. जाता की ना, ताका सगळें करूंक जाता. ताका सगळी सकती आसा, सगळी जणवय आसा, सगळें बळ आसा, सगळें आसा ताका. ताचे लागीं कांयच उणें पडना. आमच्या लागीं जावं पुरो, एक आसा एक ना जावं पुरो, एक केल्यार आनी एक जायना जावं पुरो. पूण देवा लागीं तशें न्ही. देवा लागीं सगळें आसा. तो नेंगी तो आतां हांगासरी काम करता आनी अमेरिकांनी काम करता, इस्रायलांनी काम करता आनी खंयच्या गांवांनी तो काम करता. ताका ह्या जाग्यार मात्र आसा, तो भायर ना. तशेंच ना. देव सगळ्यांनी ताचें काम करूंक शकता. ताका सगळी सकत आसा. देखून पळया हांगासर आमी नेंगी आसतना आमचें जिवीत राखता मात्र न्ही, सगळें तो सांबाळून व्हरता. देखून तुमी शांत रावा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून आज मनीस नेंगी शांत ना, उसांबळ जाला. पूण आमी देवाच्या भुरग्यांनी शांत रावतना पळया तो ताचो काम करनासा. ताच्या वेळा प्रमाणे करता, ताचे कुशे प्रमाणे करता. देखून आमी ताका पळय जे त्या जाला आमी नेंगी संतोशान आमी जिवंक शकता. देखून पळया आमी जायते पळय देवाक आमी पळयना. आमी आमचे सकत पळयता, आमचे बळ पळयता, आनी एकल्याचे बळ पळयता, आनी एकल्याक आमी पळयता, आमी पणात पडता. पूण त्या देवाक पळयल्यार आमी पणात पडता गी ना. आमी जायते व जाता. आमी शेवटाक आमी पावता, कित्याक तो सर्वश्रेष्ठ जावन आसा. देखून पळया देवाची उतारी आमकां सांगता. कीर्तन 30:7 आनी ओळ 7, Psalm 37 verse 7. सर्वेस्परा मुखार शांत राव आनी ताचेर भरवसो दवर. कोण एकलो आपल्या वाटेन सुख संपत्ती जोडता म्हूण आपल्या वायट येवजणेनी तो मनीस फोळ जाता म्हूण तूं सांबळ जायनाका. देखून पळया आमी शांत रावचे म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. म्हणजे आमी आमच्या जिणेंत नेंगी कितेंय उसांबळ जावन दी. कोणी नेंगी व्हडलें घर बांदून दी, कितेंय मारून बांदून दी, ते पुरो नेंगी आमी त्या खातीर आमी उसांबळ जावन वचो. आमी कोणेय उसांबळ जावन वचो, खंयची आसूं दी परिस्थिती. देखून पळया तुमी शांत रावा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून सांगसर आमी शांत आसा नेंगी. होला भितर आमी कशें आसा, शांत आसा आमच्या भक्तीपण नेंगी. देखून पळय हांगासर मात्र न्ही, भायर आसल्यार आमी नेंगी
म्हणजे गरज आसा जाल्यार मात्र, ना जाल्यार आमी नेंगी सुलवात हांव देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता त्या जाल्यार मात्र आमकां मागणें करूंक जाता, ना जाल्यार मागणें करूंक जायना, ना जाल्यार आमकां नेंगी जायना. आमचें मन आतां कूड हांगासर आसा, मन आनी कितें आसल्यार जाता की जायना. आतां घरा वचून कितें करचें म्हणून आमच्या मतींत हांगासर आसल्यार जाता की मागणें करूंक, देवाचें उतर आयकूंक जाता की जायना. नेंगी देखून पळया पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 7. 1 Peter chapter 4 verse 7. सर वस्तूंचो शेवट लागीं पावला, देखून गडबड नाकात, शांत रावूंक प्रयत्न करा, तवळ मागणें करूंक तुमकां साध्य जातलें. देखून शांत रावल्यार मात्र मागणें करूंक जाता. देखून आमी शांत आसल्यार, शांत म्हळ्यार भायल्यान कुडींत मात्र न्ही, आमच्या मतींत न्ही, मतींत आमी शांत आसल्यार, आमची मोत शांतींत आसल्यार, मोत समाधानांत आसल्यार आमकां मागणें करूंक जाता. बैल्यान मात्र न्ही, मतींत काळजांत पुरो आमी शांत आसांव जाल्यार खरेंच आमी मागोवंक आमी शकता. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता, देखून आमच्या ह्या आत्म्याक नेंगी देव चड कितें दिता, प्रामुख्यता दिता. देखून सोम्याचें येणें आमच्या थंय जायचें जाल्यार आमी कितें करीचें नेंगी कूड आत्मा आनी प्राण निर्दोश आमी सांबाळतना, नेंगी देवाचें उतर स्विकार करून सांबाळतना जेजू आमचे थंय येता. तेसलोनिकांकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 23. 1 Thessalonica chapter 5 verse 23. समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं, सुमे जेजू क्रिस्ताचे येन्या वेळार तुमी सगळेच प्राण, आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले आसूं. कोणाच्या येण्या वेळार? सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच नेंगी सगळेच सांगल्यार तकली, हात, पांय तशें सांगना देवाचें उतर. सगळेच म्हळ्यार कूड, आत्मो आनी प्राण. नेंगी आमी वस्ते रितीर करतना आमकां कळीत जाता हें सत. नेंगी ह्या कुडींत आत्मो आसा, ह्या कुडींत प्राण आसा, आमकां कळीत जाता. देखून सोम्याच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच म्हणटाना आमची कूड, आमचो आत्मो आनी प्राण निर्दोशी आमी सांबाळूंक जाता. निर्दोश जाता, दोश आसलो पुरो वेतात आनी जेजू आमचे थंय येता. देखून पळया त्या जाला आमचो आत्मो बळयकेंत, आमची कूड बळयकेंत, आमचो जिवी बळयकेंत आसता. देखून पळया कित्याक म्हळ्यार आमकां हे निर्दोश सांबाळची गरज कित्याक म्हळ्यार आमचे विरोध नेंगी एकलो झुजोनूच आसा. नेंगी ताका म्हळ्यार ताका न्हिदी ना, ताका पुरासानी ना, ताका कांय ना. नेंगी आमकां जावन पुरो आमी राती तरी न्हिदता, पूण तो राती न्हिदना, दिसाय न्हिदना. ताची चड कामां नेंगी रातीच जातात. नेंगी रातीच जातात, राती मात्र थोडे पडी दिसाय जातात. देखून पळया उगडापणाचो बूक अवस्वर 12 आनी वोळ 12. Revelation chapter 12 verse 12. संतोष पावा तुमी आकाशानू आनी आकाशीं जी येतले तुमी निवासी न्हू. हांगासर आसले आनी संतोष पावा म्हण सांगून आकाशार आसले आनी संतोष पावा तुमी सर्गार आसल्या निवासी न्हू. पूण दिक्खार तुमकां पृथ्वे आनी दर्या. दिक्खार तुमकां पृथ्वे आनी दर्या. कित्याक सैतान तुमचे सरशीं देंवून आयला, ताच्या क्रोधाक आतां घडच ना. ताचो राग, ताचो क्रोध ताका घडच ना. आमकां तरी राग आयल्यार मागीर आमी समज जाता, पूण सैतानाचो राग, सैतानाचो क्रोध ताका लिमिटच ना, ताका घडच ना. म्हळ्यार नेंगी तो त्या दिसांत हांव सकला पडिल्ल्या दिसांत हांव नेंगी ताका म्हणजे तो झुजोनूच आसा, तो झुजोनूच आसा. देखून पळया देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता, देखून तो झुजोन आसा. त्या खातीर आमी नेंगी आत्मो आमचो निर्दोश सांबाळूंक आसा. हाच्या पयलीं आमी शिकवणेंत आयकलां जाल्यार तुमी नेंगी सैतानाक की आमचो आत्मो जाय, देवाक की कितें जाय, आमची कूड जाय की आमचो आत्मो जाय. म्हणजे देवाक आत्मो जाय, देवसाराक आत्मो जाय. कूड दोगांय जाणांक ती उपकारा पडना. कित्याक म्हळ्यार कुडींत कांय ना. कुडींत केवळ जीव आसतना मात्र, पूण मेल्या उपरांत कुडींत कांयच ना. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता, दिक्खार तुका प्रत्ये म्हणून. संवसारांत आसतना नेंगी आतां थोडे पडी नेंगी अन्याय जातना पुरो जय जय म्हणून नेंगी रस्त्यार बोमारता, ते कांय नीत जायना. कित्याक म्हळ्यार नेंगी ताचेर संवसारांत म्हणजे देवाक वळखनातलेल्या थंय तो काम करनच आसा.
पूण देवाक आमी वळखल्यार जेजूक आमी वळखल्यार मात्र आमचे थंय ती भलायकी आमचे थंय तो संतोश आमी आपणावंक जाता. देखून धिक्कार तुका पृथ्वे, धिक्कार तुका दर्या, धिक्कार सगळ्यांनी नेंगी. देखून पळया संवसारांत खरो विशय ना, खंयसरी खंयच्याय जाग्यारी खरें समाधान ना, पूण जेजू थंय मात्र खरें समाधान आसा. देखून पळया देवाचे उतार कितें सांगता. आमी आज चिंताव म्हणजे ही कूड आमकां कुडींत म्हणजे कूड बळयकेंत आसा जाल्यार आमकां आयकोंक जाता न्ही, देवाचे उतार आयकोंक जाता, सगळें करूंक जाता. कुडीचे बळयकी गरज आसा, पूण ताचे चड आत्मीक बळयकी गरज आसा. तिमोथीचे पयलें पत्र अवस्वर 4:8 1 Timothy chapter 4:8. कुडीची शिस्त थोड्या उपकाराक पडटा ते नीस, पूण आत्मीक अभ्यास सर थरांनी मोलादीक. कुडीची शिस्त थोड्या उपकाराक पडटा ते नीस नेंगी. कुडीची शिस्त उपकाराक पडटा गे ना, उपकाराक पडना गी. हांगासर तुमी कशे आयल्यात नेंगी. बरें करून कुडीची शिस्त सांबाळल्यावर हांगासर येवंक जाता. बरें करून आमी सांबाळल्यावर हांगासर पावता. देखून कुडीची शिस्त थोड्या उपकाराक पडटा नीज, पूण आत्मीक अभ्यास सर तरांनी मोलादीक. देखून आत्मीक अभ्यास आमकां चड मोलादीक आमकां जावन आसा. देखून हांगासर पळय आत्मीक अभ्यास आत्म्याचो नेंगी आमचो आत्मो आज आमी धैर्यान भरूंक आसा. देखून आत्मीक अभ्यास हांगासर आमी करता. आमच्या आत्म्याची तपासणी आमी करता. आमचो आत्मो आमी तो नितळ दवरूंक आमी देवाचे उतार आमी आयकता. देखून आत्मीक अभ्यास सर तरांनी मोलादीक. कित्याक हातून एक बसवणी आसा, सासणाच्या जिविताची बसवणी आसा, तात्कालीक जिविताची न्हय. देखून देवाचे उतार आमकां खऱ्या जिविताक करता, तात्कालीक जिविताक न्हय. ही कूड आमकां तात्कालीक जिवीत दाखयता, पूण आत्मा आमकां शाश्वीत जिवीत दाखयता घेना दाखयता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 8:6 Romans chapter 8:6. रक्तमासाच्या अपेक्षेचो फळ मरण, आत्म्याच्या अपेक्षेचो फळ जिवीत आनी शांती. रक्तमासाच्या अपेक्षेचो फळ मरण, पूण आत्म्याच्या अपेक्षेचो फळ जिवीत आनी शांती जावन आसा. देखून आत्म्याच्या अपेक्षेचो फळ जिवीत आनी शांती. देखून पळया रक्तमासाच्या अपेक्षेचो फळ मरण. कुडीक आमी दादोशी कर्ण नेंगी. आतां सांगचें जाल्यार आतां पयल्या सालमाव राय आसलो नेंगी, ताका देवान विशेश जाणवाय दिल्ली. आमच्या बरी न्ही, आमच्या तितली जाणवाय न्ही, ताका विशेष जाणवाय म्हळ्यार जेजू उपरांत नेंगी तस्सो एक रायां पैकी व्हरतो जाणवायन बरलेलो राय. ताका सगळें सूख ताका मेळिल्लें. कुडीक कितें जाय पळया, ताका जायत्यो पत्न्यो आशिल्ल्यो, जायते ग्रेस्तकाय आशिल्ली, जायते सैनीक आशिल्ले, आनी कितें पुरो जाय सगळें ताका आशिल्लें. पूण जाल्यार तो उपदेशकान कितें सांगता, व्यर्थच व्यर्थ, सगळें व्यर्थ म्हणून तो सांगता. आकाशा पोंदा आमी संतोष पावचेय व्यर्थ म्हणून तो सांगता. पूण देवाक आमी भिवून चला जाय म्हण तो निमाणें सांगता. कोणाक भिवून चला जाय? देवाक भिवून चला जाय म्हण तो सांगता. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमकां ह्या कुडींत कांय आमी जोडूंक जायना. देखून हांगासर पळया कुडीच्या अपेक्षेचो फळ मरण, आत्म्याच्या अपेक्षेचो फळ जिवीत आनी शांती. देखून आमकां जीव आसतना मात्र आत्म्याची बळयकी जोडूंक जाता, मेल्या उपरांत जायना. देखून जिवंत आसतना हांगासर आमी तें जोडटा या जोडूंक जाता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता हो संवसार आनी ताचे वंदवण अंतरतात नेंगी. आमकां आयकतना म्हणजे आमी चिंतूंक पुरो तशें तर आमी कितें करचें? संवसार सोडून धांवचें गी नेंगी. म्हणजे जेजून सांगलें संवसारांतले तांकां खाड म्हण मागिना, पूण तांकां वायटांत तावन राख म्हणून मागता. म्हणजे संवसारांत आमी आसल्यार वायटांत तावन आमकां पयस रावंक आसा, वायटाक आमी पाट करूंक आसा. देखून पळया जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 2:17 1 John chapter 2:17. संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात, पूण देवाची कुशी करता तो सदां काळ बाळता. संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात, पूण देवाची कुशी करता तो सदां काळ बाळता. देखून संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो कितल्यो आसंक पुरो नेंगी. संवसाराच्यो वंदवण्यो वडण्यो सगळ्यो अंतरतात, पूण देवाची कुशी करता तो सदां काळ बाळता. हांगासर आमी देवाची कुशी केल्यार सदां काळ आमी बाळटा. हांगासर मात्र न्ही, थंयसरी आमी सगळीं सांगाता मेळटा.
ताची स्तुती करूंक हांगासर कशें पळया आमी देवाची उतर आयकूंक स्तुती करूंक सांगाता मेळटा तशेंच आमी थंयसर सर्गीच्या रासांत ती आमी सगळी देवाची खुशी केल्लेली थंयसर सांगाता मेळटा देखून पळया देवाचे उतर आमकां सांगता वो संवसार आनी ताचे वंदवण अंतरतात देवाची खुशी करता तो सदांकाळ बळटा देखून आमी देवाची खुशी हांगासर आमी जाणा जाता देवाची खुशी कितें म्हणून आमी सोदून आसा देखून पळया देवाची खुशी आमकां कळी जाता ताका वळखोवचें ताणें धाडलेल्या पुताक जेजू क्रिस्ताक आमी वळखोवचें देखून पळया त्या वरवीं आमी नवें जिवीत आमी आपणायता देखून आज आमी जियेता केवळ खाणा वरवीं मात्र न्ही खाण जेवण पिवण आसा देखून हांव जिवंत आसा तशें न्ही निजायके सांगचें जाल्यार जेजू कितें सांगता पळया मत्तेवस वंजेल अवस्वर 4 आनी ओळ 4 मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4 पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकीं बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता हर एका शब्दान जियेता देखून हांगासर आमी जियेता देवाच्या उतरान देखून उंड्यान नेंगी उंडो केल्यार जावं पुरो इल्लीशी घटाय मेळटा कुडीक बोळ मेळटा पूण आत्म्याक त्या वरी कांयच मेळना मनीस जियेता उंड्या वरवीं न्ही बगर देवाच्या तोंडांतल्यान म्हणजे देवाच्या तोंडांतल्यान येवचें हर एक उतर आमकां कितें करता जियेशें करता जिविताची वाट दाखयता आमकां नेंगी देर दिवची वाट दाखयता देखून आमकां नवें घटाय मेळटा आमच्या आत्म्यांत म्हणजे आमकां नेंगी थोडे फावटी आमी म्हणटा म्हणजे कितें पळयतना नेंगी टीव्हीर काल एक पळय म्हणजे कोणी एकल्यान उलयतना जानवयाचें उतर आयकतना आमी म्हणटा ओ बरें सांगलें म्हण आमी थोडे फावटी संतोश पावता म्हणजे जिवाक आमकां एक उल्हास जाता पूण देवाचें उतर जिवाक मात्र न्ही आमच्या आत्म्याक उल्हासान भरता आत्म्याक नवी घटाय जोडून दिता देखून पळया आमचो आत्मो उर्बेवान जाता आत्मो घट जालो जाल्यार नेंगी कुडीची प्राय उपकारा पडना म्हणजे आमी थोडे फावटी म्हणटा म्हणजे म्हाका प्राय जाली हांव कुडींत अस्कल जालो म्हाका कुडींत आतां बॉल ना म्हाका कशें उलोवचें कळना कशें मागचें कळना कुडीचें बळ उपकारा पडना पूण आत्म्यांत आमी घट जातना पळया कूड अस्कत जावं पुरो कूड जावं पुरो प्राय जाल्या या कितें पिडा आसूंक पुरो पूण आत्मो घट जातना पळया तें भोळ दिसून येता देखूनच देवाचें उतर म्हणटा मनीस उंड्या वरवीं न्ही देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं जियेता देखून पळया आमी आतां जिवंत आसा कित्याक देवाचें उतर आयकून तें स्विकार केल्ल्या वरवीं देखून देवाचें उतर कितें सांगता पळया नवें काळीज हांव तुमकां दितलो नवो आत्मो हांव तुमकां दितलो पोरणे तो काडटा पोरणे ताका नाका नेंगी देव आमचे ते असले दाड्डे जाल्ले काळीज ते तो काडटा आमकां नवें काळीज तो दिता तुमकां नवें काळीज जाय की पोरणे काळीज जाय पोरणे काळीज तिल्ले रिपेरी करन इल्लो सामान करन एडजस्ट करन कशें पळया गॅरेजींत गाडी रिपेर करता तशें केल्यार पुरो गी पोरणे कितले रिपेर केल्यार परत्यान नेंगी ते तशेंच जाता पूण नवें काळीज लाभलें जाल्यार नेंगी उपरांत सगळें जिवीतच नवें जाता देखून पळया पोरणे देव एडजस्टमेंट करिना पोरणे काडटा आनी नवें काळीज तो दिता एजेकियेलाचो बूक अवस्वर 30 आनी 6 ओळ 20 आनी 6 तावन 20 आनी 7 पर्यंत एजेकियल चॅप्टर 36 वर्स 26-27 एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो एक नवो आत्मो तुमचे भितर हांव घालतलो तुमचे कुडींतले फातराचें काळीज हांव काडटलो तुमचे कुडींतले फातराचें काळीज म्हणजे धरून जाल्ले काळीज हट्टी काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मांसाचें काळीज दितलो तुमकां एक मांसाचें काळीज म्हळ्यार मोगान भरलेले काळीज हांव तुमकां दितलो म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चल करतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चल करतलो आनी म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळीशें करतलो म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळीशें करतलो देखून पळया देव आमकां कितें करता पोरणे काळीज आमचे काडता तातूंत आमकां कांय पाळूंक जायना कांय करूंक जायना देखून तो पोरणे काळीज काडून आमकां नवें काळीज दिता म्हणजे ताचें काळीज तो आमकां दिता देखून पळया
तो आमच्या अंतस्करणात ताची नियमां बरयता. देखून पळया जेजूक वळखताना असले एक भाग आमकां फावो जाता. देखून आमकां तो पळया काळीज नवें जाताना नेंगे चिंतापी नवें जाता. आत्मो म्हणजे देवाचो आत्मो आमचे ती येताना आमचे उलोवणे आमचे जिवीत सगळें नवें जाता. देखून पळया त्या दला मात्र आमी देवाच्यो आज्ञा पाळूंक आमी शकता. देवाची खुशी जाणा जावंक आमी शकता. आमचो आत्मो त्या दला तो देवाक नेंगी नावाडटा. देवाक तो अर्गा होगलाप दिवंक शकता. देखून पळया हे केदाला फावो जाता. आमी उजवाडांत जियेतना फावो जाता. उजवाडांत आमी रावतना फावो जाता. तुमी उजवाडांत आसात की काळोखांत आसात? नेंगी हांगासर आतां बरो उजवाड आसा. नेंगी रात जाल्यार हांगासरी काळोख जाता, सगळ्यांनी काळोख जाता. पूण तो काळोख न्ही. बगार देवाचे उतार हांगासर परगट जाता. पळया वो उजवाड चड गरजेचो. तो उजवाड आमकां जावं पुरो आसा, तो आसतलो. पूण पळया देव उजवाडांत आसलेले बरी. आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार जुवांचे पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 7. 1 John chapter 1 verse 7. जुवांचे पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 7. पूण देव उजवाडांत आसलेले बरी. आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसांव म्हण जालें. ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर पातकांतली नितळ करतलें. देखून पळया देव उजवाडांत आसलेले बरे. आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसांव म्हणून जालें. त्या जाला जेजूचें रगत आमकां सर पातकांतलें कितें करतलें? आनी कितें चड पातकांत घालतले गी? आनी कितें चड पोंडांत घालतले गी? नेंगी आमकां कितें करतले? नितळ करतले. सर पातकांतले आमकां नितळ करतले. देखून आमी उजवाडांत आमी जियेतना पळया जेजूचें रगत आमकां सर पातकांतले नितळ करतले. देखून आमी उजवाडांत जिवंक आमी खुशी व्हरतना मात्र हें जाता. काळोखांत आसतना कांय जायना. देखून उजवाडांत आमी जियेतना उजवाड म्हणल्यार देवाक आमी आयकतना, उजवाड म्हणल्यार देवाचे उतार आमी आयकतना पळया आमचें काळीज मात्र न्ही, आमकां जेजूचें रगत आमकां नितळ करता. सर पातकांतलें नेंगी सर रितीच्या पातकांतलें आमकां नितळ करता. देखून पळया आमी त्या दल आमी परजळता. आतां नेंगी आतां एक परजळचे वस्तू मध्ये जायती परजळचे वस्तू मोदे दवरल्यार ते परजळता म्हणजे ताजो उजवाड कळी जाता गे, कळी जाता जावं पुरो. पूण आतां काळोखांत एक परजळचे वस्तू दवरल्यार नेंगी सगळ्या काळोखाच्या त्या जाग्यार उजवाड फांकयता गे ना? खंय फांकयता? काळोखांत. आतां उजवाडचो बल्ब भरून दवरल्यार थंयसर काळोखाच्या जाग्यार उजवाड फांकयता. त्याच प्रमाणे ह्या काळोखाच्या संवसारांत आमकां एक उजवाड जावन देवान आमकां दवरला. आमकां देवदूता मध्ये न्ही. बगार ह्या संवसारांत म्हणजे काळोख म्हणल्यार ह्या संवसारांत आमकां उजवाड जावंक देवान आमकां दवरला. फिलिप्पिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 15. फिलिपियन चॅप्टर 2 वर्स 15. अशें नश्टे आनी कोटे संततीमध्ये आयब नतलेली देवाची नितळ आनी निरापराधी भुरगीं तुमी जातले आहात. तांचे मध्ये मळबाच्या नेकेत्रां बरी संवसारार तुमी परजळतले आहात. देखून पळया देखून आमकां संवसारांत कित्याक दवरला? आमकां परजळोवंक दवरला, आमकां उजवाड दिवंक दवरला. म्हणजे काळोख म्हणल्यार संवसारांत वायट म्हणल्यार संवसारांत खोटो म्हणजे खोटेपण बरोवन आसल्या संवसारांत आमकां उजवाड जावंक दवरला. आमकां काळोख जावंक दवरूं ना. आमी उजवाड जावन नेंगी परजळोवंक आमकां देवान दवरला. ह्या नश्ट संतती मध्ये म्हणजे कांयच भरवसो नासलेल्या संतती मध्ये आमकां एक उजवाड जावन हेरांक उजवाड दिवच्या खातीर परजळोवन जिवंक आमकां देवान दवरला. देखून आमी परजळा जाय नेंगी. हांगासर देवाचे उतार आयकून आमी परजळ संतोशान आमी वचा जाय. परजळ घेवन आमी वचा जाय. उजवाड घेवन आमी वचा जाय. काळोख जावन आमी वचे न्ही. देखून पळया त्या खातीर आमकां देवान दवरला. देखून आमी नश्ट संतती मध्ये आसांव, खोट्या मनशां मध्ये आसांव. बऱ्या मनशां मध्ये दवरल्यार नेंगी आमकां कळीत जायना. पूण खोट्या संतती मध्ये खोट्या लोकां मध्ये आमकां दवरला उजवाड जावंक, परजळोवंक नेंगी उजवाड जावन दिवटण वेळेर दिवे जावंक देवान आमकां दवरला. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. पूण आमी आमचो आत्मो आनीकी नेंगी तो घटायेन कशें भरूंक जाता? आपुट्ट आत्मीक दुदाक आमी लायले जाय नेंगी.
आता खंयचेय दूध पियेला जाता गे ओडोले मेळकाला नेंगी आजकाल दुधान पुरा काल केमिकल पुरा मिक्स आसा नेंगी पूण आपुट्टू दूध हे कुडीचें दूध अशें जालें जाल्यार आत्म्याचें दूदी अशें जावं नजो बगार ते आपुट्टू जायचे त्या जाल्यार मात्र आमी आत्मेक जिणेंत वाडटल्या म्हणून देवाचो उतार सांगता पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 2 1 Peter chapter 2 verse 2 नवीनच जल्मल्ल्या बाळकां बरी आपुट्टू आत्मीक दुधाक मात्र तुमी लालेया अशें बाचवेचे जिणेंत तुमी वाडटल्यात देखून नवेंत जल्मल्ल्या बाळखा बरी हांगासर आमी आसा नेंगी जांपूर आमचे कुडीचे प्राय कुडीची वर्सां कुडीचें जीवन कितलें जावं म्हणून आमकां कळीत आसा पूण आमी नवेंच जल्मल्ल्या बाळखा बरी आपुट्टू आत्मीक दुधाक म्हणजे आपुट्टू देवाच्या उतराक आमी लाले जाय त्या जाल्यार मात्र बाचवेच्या जिणेंत आमी वाडटले आमची जिणी कसली जिणी न्ही ही बाचवेची जिणी देखून ह्या बाचवेच्या जिणेंत आमी वाडटले म्हणजे आमी वाडत वेतले देखून आपुट्टू देवाचे उतार आमकां जाय हांगासर आमकां मेळटा आपुट्टू देवाचे उतार सकाळीं ताण मेळटा नेंगी निथळ देवाचे उतार आमकां म्हणजे वयर काडचे देवाचे उतार आमकां जिवीत दिवचे देवाचे उतार देखून ते उतार आमकां कितें करता आमकां निथळ करता ते जाल्यार आमचो आत्मो बऱ्या भळयकेंत मात्र न्ही वर्त्या संतोशान तो भरता देखून पळया खरो संतोश आमकां मेळटा केवळ जेजू तावन मात्र आनी कोणाय तावन मेळना नेंगी जायते कंतरांनी आसा नेंगी हेणे तेणे सोदले थंय हांगा सोदले खाणा जेवणां सोदले पिवणां सोदले न्हेसणांत सोदले त्या मनशा थंय सोदले आनी खंय जायते कडेन सोदले पूण खंयसरी मेळोंक ना पूण जेजू थंय लाभले गी ना जेजू थंय लाभलें जेजू तावन आमकां लाभलां देखून तेंच समाधान तोच संतोश आमच्या काळजांनी बरोवन दी आमचो आत्मो आनीक चड देवाच्या कृपेन देवाच्या मोगान बरोवन दी आनी जेजू आमच्या संगत सदांच रावून आमकां सतांत सोलोवन दी म्हण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.